We leave no stone unturned to get to the concerns of the people and the issues they want to raise. It's your voice on your platform, Herald TV. गव्हर्मेंट न्हू खंयसर तरी कंट्रोल गव्हर्मेंटाचो उणें जालेलो आसा. कित्याक हालींच म्हाका दिसता एक 8 दीस सुमार जातले हायकोर्टान डिसिजन दिला आनी इवन ऑथॉरिटीजान सांगलां तुमी थिंगा सावन हें पळय आहा लेवल तो मॉनिटर करचो म्हणून. सगळे बीच हेजेर पळयशी कलंगूट बागा हिंगासर थ्रू आवट द डे हें चालूच आसता आनी थिंगासर ते वाठारांनी पळय लोक रावता आनी जे कोण दुयेंत आहा तांकां हार्ट सिकनस आहा वा आनी कितें तांकां भरपूर त्रास जाता लोकलांक. म्हणून हेजेर न्हू गोव्हर्मेंटान कितें तरी स्टेप्स घेवंक जाय. आनी दुसरें म्हटल्यार कितें आसता इवन रुल्स काडले रेगुलेशन्स काडली तरी इम्प्लिमेंटेशन जाता आसतना कितें जाता हें आमचें एनफोर्समेंटान पळय आसता ते वयता आनी तुका हें करता आनी कॉम्प्रोमायज करून आपल्याची बॉल्सां भरून घेता आनी हेका लागून न्हू हिंगासर वाट लागता गोंयची. म्हणून म्हाका इतलें सांगपाचें की इम्प्लिमेंटेशन आसता तें सारकें जावंक जाय. आतां म्हणटा आमी सानबनाक तेणी रेस्ट्रिक्शन घातलां अप टू 10 म्हणून. तुका दिसता हें अप टू 10च उरतलें म्हणून आनी तो अमकोच सावंड लेवल आसूंक जाय तितलो उरतलो ना. सगळे ते लोकांचे ते वाठारांत पळय लोक रावता तांकां डिस्टर्बन्स डेफिनेटली जातलें आनी ही म्युजीक पळय आहा तेंची प्रोग्राम्स आहा ते बियॉन्ड 12 डेफिनेटली वयतले. ते फकत काजरां आनी कितें आसता पळय लग्नां तांकां गोंयकारांची मूळ गोंयकार आहा पळय तांकांच हें पूण हे पळय ट्युरिस्ट पळय आहा ते अल्टिमेटली एनवायरमेंटाक तेंचो इफेक्ट जाता न्हू. तेंचें पोल्युशन जाता सावंड पोल्युशन जाता पूण तेंचेर कंट्रोल दवरपाक गव्हर्मेंट चुकता. हितून इतलें म्हाका म्हणूंक शकता हांव इतलें. हे जे पोल्युशन आसा हे नॉयज पोल्युशनूच न्हू हे सगळें पोल्युशन वाडटा ह्या खातीर. आनी नॉयज पोल्युशन आमी म्हणजे कितें नॉयज पोल्युशनाक खंय तरी एक आळा घालूंक जाय आनी ताका एक लिमीट आसता. त्या खातीर म्हाका दिसता जे पीक सिजन आसता तेन्ना एक आमी कोणी जावं गोंयान म्हणटा ते 11-12 मेरेन लोक जागे आसता जावं हे आसता. हे जे पीक सिजन आसता त्या टायमार लोकांचे धंदे बरे चलूंक जाय म्हणून 11 पर्यंत जावं 12च्या पयलीं हे परमिशनां दिवपाक जाय. आनी तितून वेस्टर्न व्हडले आमकां व्हडली इलेक्ट्रॉनीक आनी व्हडले जे हायफाय म्युजिकाची गरज ना. जे इंडोर आमचे हितून आसता रेस्टॉरंटांनी म्युजीक लायव्ह म्युजीक आसतात गोंयची कातारां आसतात म्हणपाक लोकांचे लोक गोंयचे आमचे मांडो पळोवपाक येतात अशें खुबशे हॉटेलांनी केल्या. ते इम्प्लिमेंट करपाक जाय ते लोक पळोवपाक येतात न्हू. हे सनबर्नां असले इव्हेंट जाका आमी परमिशनां दितली तांकां जेन्ना पीक सिजन आसता तेन्ना आमचो धंदो आमच्या लोकलांक मेळचो सोडून तो थंय लोक खंय तरी वयता अशे इव्हेंट आमकां नाका.